जिजून एक मोपात तांकां सांगली एका कुड्ड्याच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता दोगूय कोणीक पडचे नात शीस आपल्या गुरू परस व्हरतो न्हय शिकून पूर्ण जालोलो शीस तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो तुज्या भावाच्या दोळ्यान आसा ते किसोर तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यान आसा ती पाटी तुका दिसती पडना आनी तुज्या दोळ्यान पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या भावाक तुज्यान कशें म्हणूं येत अरे भावा राव तुज्या दोळ्यांतले किसोर म्हाका काडून दी दोंग्या तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसोर काडूंक तुका निवळ दिसती पडटलें वय बाबड्यान आमी सगळीं कुड्डी आमचे भितर जायतें वायट आसा तें पयलें पळोवया दुसऱ्याचें इल्लेशें वायट आमी पळोवपाक वयता ताका बोट दाखयता पूण आमचे भितरलें वायट आमी काडिना म्हणटच बाबड्यानो आमी कुड्डी म्हूण ओळखून घेवया आमी पातकी म्हूण ओळखून घेवया आमचे भितरलें वायट काडुया दुसऱ्यांची नीत करचें न्हय दुसऱ्याक बोटां दाखोवचें न्हय दुसऱ्यांचेर वायट नदरेन आमी नदर घालचें न्हय पूण दुसऱ्या भितर बरें आसा तें आमी सोडून काडुया ताका वाखाणुया ताणें बरें केलां जाल्यार ताका शाबासकी दिवया.